Hello, I'm Father James Kubicki, the U.S. Director of the Apostleship of Prayer, and I have some thoughts from St. Leo the Great, a 5th century pope whose sermons appear often in the Divine Office, the Church's prayer book. Here's what he wrote about the beatitude that goes, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God." This blessedness, dearly beloved, does not derive from any casual agreement or from any and every kind of harmony, but it pertains to what the Apostle Paul says, "Be at peace before the Lord," and to the words of the psalmist, "Those who love your law shall enjoy abundant peace." Even the most intimate bonds of friendship and the closest affinity of minds cannot truly lay claim to this peace if they are not in agreement with the will of God. Alliances based on evil desires, covenants of crime, and pacts of vice all lie outside the scope of this peace. But those who keep God ever in their hearts and are anxious to preserve the unity of the Spirit in the bond of peace never dissent from the eternal law as they speak the prayer of faith, "Your will be done, on earth as it is in heaven." These, then, are the peacemakers. They are bound together in holy harmony and are rightly given the heavenly title of children of God. And this is the reward they will receive for their love of God and neighbor. When their struggle with all temptation is finally over, there will be no further adversities to suffer, but they will rest in the peace of God undisturbed, through our Lord, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen.
सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरुया, दुनिया देवा वखाणुया, आदून आमचो ताका सोवया, तारुणांतूं घडप दुनिया, जिवितांतूं सोडून दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय, तारुणांतूं घडप दुनिया, जिवितांतूं सोडून दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां दिव. आनी माई मोगाचो येवकार ह्या आयच्या मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जुजे फ्रांसिस्को फेर्नांडीस आनी जुआना मारिया सिल्वा हांच्या आत्मे पासत देवान तांकां सर्गीचे सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. दुसरे इतिहासांव आमी भेटयता देवाक दिनवासून आर्कांज फेर्नांडीस हाच्या जल्माच्या दिसाक देवान तिचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया आपलो जल्माचो दीस मनयतात रिटा फेर्नांडीस आयज आपलो 50वो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच मेल्सिया वालिस, जॉयल वालिस, एडलिन डिसुजा आपलो जल्माचो दीस मनयतात. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. मेनिनो फेर्नांडीस आनी ताची फामील, सांतान डिकोस्टा आनी ताची फामील आपली बरी भलायके पासत मागूंक लायतात. हेर सगळीं जीं कोण बरीं नात तांकां सगल्यांक आमच्या मनान आमी हाडुया आनीक आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बरें झाड बरें फळ दिता आनी आमचें घर देवाच्या उतराचेर आमी तर बांदून हाडीत. आमी तें खोल खोडपार गोट मजबूत बांदीत जाल्यार वादळ मोड येता तेन्ना आमचें घर केन्नाच मोडचें ना. असल्या उतरांनी आमकां आज सर्वेस्पोर आश्वासन दिता. आमच्या जिवितान बरें आमी करता तेन्ना आमकां सगळें बरें मेळटा. वायट आमी करीत जाल्यार आमी वायट फळां दिवंक पावता. जिवितान बरें आसा तें सोदून काडूंक, वायट आसा तें सोडून दिवंक आमकां खतखत्यान ह्या मिसाचे भेटेन कृपा आनी बळ मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून देवान एकामेका लागीं बोगसोणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पुद्वेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांगवार बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणाय दोनी भुरगीं जावंक पावता. तर आमचे तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसता. जेजूचेर आमी बाबाड दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासपूत चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. बागयोन पावलून तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या दुबाव नासलोलें आनी सगल्यांनी मानून घेवचें सोत तें हें. जेजू क्रिस्त पातक्यांक सोडवण दिवंक ह्या संवसारांत आयलो आनी त्या पातक्यांतलो पयलो पातकी हांव. पूण म्हाका काकलूत मेळूंक कारण हें. सासणाचें जिवीत जोडचे खातीर जीं कोण जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरचीं आसात तांकां हांव एक नमुनो जावचे पासत ताणें सगली आपली सोंसणीकाय पयलींच म्हजें सवें दाखोवन काडली. देखून सासणाच्या रायाक मरोना आनी दिश्टी पडना त्या एकल्याच देवाक मान आनी मोहिमा सदां सर्वदा. आमेन. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. परतून म्हणया. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवांची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. उदेंती थावन अस्तमते पुर्यान सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर. मोलबा वयर ताची मोहिमा. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडोव घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्याक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बल्याक शेणांतलो वयर काडटा. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. उद्गाराक उबी रावया. कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे ठांय येतल्यांव आनी ताचें सवें ठिकाण कोत्तल्यांव. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणटालो, बरें झाड वायट फळां दितशें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दितशें ना. ताच्या फळा प्रमाणे दर एक झाड ओळखूंक येता. कांटेरीक आंजिरां जाल्ली आनी सोरांट्याक दाखो जाल्ल्यो कोणें काडल्यात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतले
बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर बरोन ओत्तोल्या काळजांतलें तोंड उलयता. म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगता तें करिनात. म्हजेशी येता, म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको तें सांगता. घर बांदतल्या एका मनशा सारको तो. ताणें खोल खोल खणून खोडपाचेर बुन्याद मारली. हांव आयलें तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो, पूण तें हालूंक जालें ना, कित्याक तें गोठ बांदलोलें. आनी जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुन्याद मारिनासतना आपलें घर दोतोरे बरोबर बांदतल्या मनशा सारको. हांव येवन ताचेर लोट मारिना फुडें तें मोडलें आनी केदें व्हड घोट्टान ताचें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. मुगार बाबा भयणीनो, आज आमी पळयता जेजू आंजिराच्या झाडाची आनी दाकाच्या दाखवेलीची खबर काडटा, तशेंच झिरकुटांची खबर सांगता. आंजिराचें झाड जावन आसलें इस्रायल लोकांक एक सुफोड वस्त, कित्याक खुशालकाय तें हाडटालें. ताचे वरवीं प्रॉस्पेरिटी आमी म्हणटा, देर वॉज जॉय, प्रॉस्पेरिटी आनी एक बरी उत्पन्न जाता तसली ती वस्त आसली. म्हणटच आंजिराच्या झाडाचो कारोबार करता तो मनीस सदांच ग्रेस्त आसलो, खुशाल आसलो. तशेंच दाखवेल जो लायतालो त्या मनशाक खुशालकाय आसली, कित्याक सोरो काडटाली आनी हो सोरो एकामेकाक जावं लग्नाच्या वेळार जावं हेर खुशालकायेच्या वेळार ती आपूण घेताली, दुसऱ्यांकूय वांटताली. जावं झिरकुटाची झाडां हेर दुसरी वस्तू जेजू सांगता कांटे, ह्यो वस्तू बरी फळां दिनात आनी तांकां आमी सगल्यांक एकठांय करून आमी लासयता, भायर उडयता, कित्याक शिरी पडना. आमी जाणो कांट्याचें झाड आसता तेन्ना आमकां सगल्यांक आवगोड जाता. झिरकूट आसता तेन्ना आमी सगळीं ती एकठांय करता, कातरता आनी उज्याक लायता. ते भाशेन मनशाची गोत जेजू सांगता. बरो मनीस आपल्या भांडारांतल्यो बऱ्यो वस्तू दुसऱ्यांक दिवंक पावता. बरें उतर, बऱ्यो करण्यो, आपल्या जिवितांत आसलेले बरी देख दुसऱ्यांक तो दिता. वायट भांडारांतले वायट वस्तू भायर सरतात अशें जेजू सांगता. म्हणटच जो मनीस आपल्या जिवितांत वायट करता तो जिवीतभर वायट भोगता, जावं तो दुसऱ्यांक तांचें निसंटन करूंक पावता. आपल्या जिविताचें निसंटन करता खरो, पूण समाजान दुसऱ्यांक दोशी करूंक पावता. समाजान दुसऱ्यांक वायट हाडटा. समाजान एका कुटुंबाक तो दोशी करूंक पावता, जावं दुस्मानकाय तो उदीक आनी उदीक वाडयता. हें जेजू आज आमकां सांगता. म्हणटच तुमी म्हजें शीस, तुमी म्हजें उतर आयकतात तेन्ना कितें तुमी करूंक गरज? तुमी दर दिसाक म्हज्या उतरा प्रमाणे चलतात जाल्यार जेजू म्हणटा तुमी तुमचें घर एका खोडपार बांदलेल्या सारकें तुमचें घर. कित्याक आवोर आयलो, लोट आयले जाल्यार पुरत्यान तुमचें घर मोडचें ना. पूण तुमी तर म्हजें उतर आयकनात. जो मनीस येता बेश्टोच एका कानान आयकता दुसऱ्या कानान भायर उडयता जाल्यार बाबा भयणीनो, तुमचें घर बेश्टें बांदलेलें दोतोरेर लोट आयलें आनी तुमचें घर बाबा भयणीनो मोडून पडलें आनी केदें व्हड घोट्टान ताचें जालें. जिवितान आमकां बाबा भयणीनो अनुभव आमकां मेळटा. बरें आमी करीत जाल्यार आमकां बरें मेळटा. वायट आमी येवजिता तेन्ना सदांच आमचें वायट जाता. आमकां खुशालकाय आसना, आमकां सुसेग आसना आनी हें आमच्या जिवितांत जाता. पळोवंक गेल्यार आमच्या समाजान एक आमी नदर मारुया. जे मनीस आज आमचें घोट्टान करूंक सोदतात ते खुशाल नात बाबा भयणीनो. जायते फावटी घडये व्हडली खुशालकायेन गणगण धोबासो भायल्यान करता, पूण भितरल्यान तांकां वचून विचार, तूं खुशाल आसा? खुशाल नात बाबा. हाका लागून दुसऱ्यांची दुस्पोट करूंक, दुसऱ्यांचें निसंटन करूंक, दुसऱ्या मदें दुस्मानकाय घालूंक, दुसऱ्या मदें शेडेमोळे हाडूंक ते आपले सगळीं पाडां बाबा भयणीनो ह्या संवसारांत ते अदीक आनी अदीक रुंद करीत आसतात. आनी इतलेंच न्हय, संवसारांत शांती आसा ती निसंटणाक पावोवंक ते दीस आनी रात वावुरतात.
असल्या मनशांक तुमी चतूर रावचे म्हूण जेजू आज आमकां उगडास करता. आमी देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक गरजेचें. देवाचें उतर आमकां सोत कितें तें सांगता. देवाचें उतर आमकां फोट कितें तें आमच्या तोंडा मुखार दाखयता. देवाचें उतर आमच्यो वायट करण्यो आमकां दोळ्या मुखार हाडटात. तेन्ना की आमच्या जिवितांत शांती येता. कित्याक जेन्ना आमी आमचें जिवीत नरकान वेचे बदलेक देवाच्या उतराचेर पातयेवन तर तें बरे तरेन सारीत जाल्यार आमच्या जिवितांत सुफोडा येता. आमच्या जिवितांत बरी देख तर आमी दुसऱ्यांक दीत जाल्यार दुसरो आमकां आमचे देखी वरवीं आपलें जिवीत सुदारूंक पावता. आमी तर बरें उतर दुसऱ्यांक दीत जाल्यार दुसरो आमुर्क्या हांसो दिवन आमकां आमच्या जिवितांत आमचो दीस बरो वयता. बाबा भयण, ह्या आमच्या जिवितांत घडटा तें आमी पळयता. जायते फावटी घडयेक स्वार्थी मनीस आमी जावन जायते वायट आमी करूंक पावता. दुसऱ्यांची आमी केडणां करता, दुसऱ्यांक आमी भायरायता, दुसऱ्यांक आमी जाती काती मानून आमच्या समाजांतले आमी पयस दवरता. आमचेच दुसरे भाव आसात, जावं ते हिंदू भाव जावं ते मुसलमान भाव, कशे तरेन आमी तांचे सगळें वागता आमकां विचार कर. आमी जायते फावटी तांचे सगळें बरें वागता, पूण आमच्या शेजाऱ्याक आसलेले क्रिस्ती भावा भयणो सगळें आमी दुस्मानकाय वर्साचे वर्सां भावा भयणो सारता. कित्याक आमकां बरेंपण आसना, जावं तें भाटा बेसांक लागून, जावं तें वाटेक लागून, जावं तें आमच्या नोसायेक लागून. आनी हें आमचें क्रिस्तांवाचें धोरण आमकांच पडना. आमी बेबे कशे भाव, एकलो तर बरो प्रगती करता, आमचे मदें उदारगत करता, आमी ताका सोकला उडयता, आमी ताचेर फातर मारता, ताच्यो खबरो करता, ताका भाव भयण तांच्या घरांत निसंटण हाडूंक आमी वावुरता. आज जेजू म्हणटा बरें उतर, बरें झाड बरीं फळां दिता. आमी बऱ्या झाडा भाशेन जावया, जावं तें आंजिराचें झाड, जावं ती दाखवेल. आमच्या गोंयांत आमी म्हणटले एका आंब्या भाशेन आंबो जाता तेन्ना आमकां सुरक्षीत काय बरें बऱ्यो ताची फळां खावंक आमी बरे भाशेन खाता. जरी तो त्या आंब्याक तर आंबट तोरां जालीं जाल्यार कोणूच पडना भाव, ती जोडटात थंयच आसतात, दुकोर सुद्दां खायनात भाव भयण. असली आमची गत जावची न्हय. आमी बरीं फळां दिवची, कित्याक आमच्या फळां वरवीं दुसरी देवाक महिमा दितली. दुसरे सुवातेर बऱ्यो कोरण्यो आमी करच्यो. ह्या समाजांत बऱ्यो कोरण्यो आमी करता तेन्ना आमच्या ह्या कोरण्या वरवीं दुसरो देवाशी परतून येतलो आपलें वायट जिवीत सोडून. आनी तिसरे सुवातेर एकामेकाक मजत करूंक आमी वावुरची. दिसपोटी आमी एकामेकाक मजत करता तेन्ना देव आमचे सगळे आमच्या कोरण्या वरवीं तांचे लागीं उलयतलो. हें आमी करता तेन्ना आमकां उदीक आनी उदीक सर्गीचें राज फावो जातलें. आमचें घर न्हूच ह्या संवसारांत, पूण सर्गीच्या राज्यान आमी बांदूंक पावतले. देवा मुखार आमी खरेंच श्रेश्ठ म्हूण देव आमकां सर्गीची दारां उगडटलो. हेंच आमचें सगळें जावं म्हूण आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया.
बाबा भयण एमोच्यान तुमचे बलिदान सूर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान अभिमानातले मोहिमेन आमच्या नक्की पोयसुबीच्या आदारान सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर, तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसोकोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. आमी मागून जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो, तुमचे सव्यास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुदवेदार आनी सासणाचे देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाकाणटा तारोण मेलोली तुजी पोरसां, स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरीन तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय चोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय चोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगट. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. जेसू मेलो, जेसू जिवोत जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जिवोत जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुडी बापाक आनी सगले यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरमस्तो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बुडीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई संगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन.
बोरी फळां दितेले रूख आमी जावंक उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितांत बरेपण हाडूंक जिसून आमकां प्रार्थनांत शिकयला खतखत्यान जिसून शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरास आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसगा आनी तुजे कुशे परमळ तिका शांती दे आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तो जियेतान रासूं चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातिले आमकां शांती दी आपल्या उतरांतल्यान खोल आनी गोठ गोर घोडपार जमनीचेर आपलें गोर बांदता तसलो मनीस जावंक हो जेसू आमकां आपयता ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगले आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली आत्मीक कुमया खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळाचे तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव साथ मानता सगळ्या वस्तूंत हांव सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन. आमेन Lord.
प्रार्थूया. सर्वेस्पुरा जिव्या देवा, तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बाबार्थ्यांक तूं पोसताय आणि जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाचे पुताचे अमोडीक मास रगत घेवन ह्या भोव वर्त्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणाक तुझ्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. उपकार आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. फाल्यां आयतार म्हणटकूच फाल्यां 4 मिसां आसतलीं. पयलें मीस 6 वरांचेर, दुसरें मीस 7:15, तिसरें मीस 8:30 आनी चवथें क्रिस्पांच्या भुरग्यांक 9:30 वरांचेर मीस जातलें. सो त्रायदूची तुमी नांवां दिवन मिसांक येवची म्हूण आमी मागता. जायते फावटी आमी नांवां बरोवंक सोदिना बाबा भयणो. पॅन्डमीक आजून कवर जावंक ना न्हय म्हूण ताचे दुसरे वेरियंट्स आजून सोंपूंक नात. म्हणटच आमी त्रायदूची आमचे जिवाची काळजी आनी दुसऱ्याचे जिवाची काळजी आमी घेवची म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासूं आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Soglet kore shiprot veta, Jesuco